मिठाग आणि उजवाडाग दोनांकी आपापले काश असे गुण आसात. मिठाग मीठ म्हणूंक करची आणि उजवाडाक उजवाड म्हणूंक आमकां करची गजाल हांगा प्रमुख जाता. मिठान जेवणा खाणाक आणि पक्वानांक रूच आणि स्वाद दिवंकच जाय. मिठान वरवी सांभाळून व्हरूंकच जाय. हो मिठाचो शेगुण. हेंच मिठाचें कशेलेपण. उजवाडान परजळूंकच जाय. तो कळचेपणां दवरचो विशयच न्हय. दिवो सोमेस्तांक उजवाड दिवपीच जावंक जाय. खंयच्याय कारणांक लागून मिठान आनी दिव्यान तांचो शेगून सोडूंक जायना. जेजूची सुवार्तेंतलीं उतरां पाटलाव्यांची जिणी मिठाक आनी उजवाडाक सरी करतात. कित्याक जेजूच्या पाटलाव्यांनी तांचें कशेलेपण सोडूंक जायना. कशें मीठ आनी उजवाड हांचेतय तांच्या शेगुणाक लागून आमी विशेशताय, विंगडपण वा मेकळेपण देखताव, तेच परी क्रिस्तवांचे जिणयेंती तांच्या जिविताचे चालीक लागून विंगडपण, विशेषताय आनी मेकळेपण झळकता. हाचे शिवाय क्रिस्तांव जिवितच ना. क्रिस्त पाटलाव्यांक ही विशेषताय दिवची गजालच 8 बागींची जिणी. ही जिणी जियेल्ल्या वरवीं क्रिस्तांवपण उठून दिसता. क्रिस्तावांक 8 बागींची जिणी हेरांतावन विंगड करता, मेकळीं करता. लोक असली जिणी पळयल्लो देवाक महिमा दिवंक पावता. 8 बागींची जिणी जियेल्ली विशेष रितीन क्रिस्ताक साक्ष दिवची जिणी जिवंक पावतात. असलींच उतरां वापरन पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत पेद्रून क्रिस्तांवां लागीं अशें प्रार्थना केलां. परगांवी आनी यात्रीक मनीस तुमी देखून आत्म्याचेर झूज म्हणटल्या कुडीच्या वडण्यांतावन अलग रावा. हेर जातींच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपाविणें जावं. अशें तुमकां ती आतां खोटी म्हणलेकूण तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली.